प्रितीच्या भयणी भावानो, मानवंत आग्नेलाच्या पहिल्या नोवेनात वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। मानवंत आग्नेल पवित्र स्नाना वरवीं जेजूचो नीज फोलेर आनी पोरगोटणार हो पहिल्या नोवेनाचो विशय। मानवंत आग्नेलान आपल्या भितर आसलेल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आनी वरगुणांत जागृत रावून ती दुसऱ्यांच्या फायद्याक वापरून क्रिस्ताची कूड बांदपाच्या मिसावांक उदारपणान वेंग मारली। पवित्र सभा सैमातूच मिशनार, जशे परी देवा बापान जेजूक पाठयलो तेच परी जेजू आमकां म्हणगे आपले सोबेक पाठयता। हे आमचे मुळावे आपोवणे आमी जण एकल्यान वळखून घेवंक गरज। जरूय आमच्या तरेकवार आपोवण्या आनी वरगुणा पोरमणे आमकां वेगवेगळीं कार्य आसात, तरूय एकूच पवित्र आत्मो जेजून दिल्ले मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां शक्ती दिता। पवित्र सभेचे जिवे आनी खरे सांदे कशे सहभागेलीपणान वावरून जेजूच्या मिसावांत सहभागेली जावुया।